सुरवातेक गीत गावया A26 पेज नंबर 13 सोगली आमी एकठांय जावया. Sogli ami एकठांय जावया, sogli ami लागीं सोरया, दोन्या देवाक वाखाणुया, आणून आमचो ताका जोया. तारुणातूं कोणोप दोनिया, जिवितातूं जोरू दोनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. तारुणातूं कोणोप दोनिया, जिवितातूं जोरू दोनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस जावं येता. तुमकां हांव दिता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या नोवेनाच्या दिसा खेरीत भाशेन ही मांडवळ करतल्या पालवें 1 and 2 तेच भाशेन देवसोवा आनी कोडयावाडो हे आमच्या बाबा भयणां पासत खेरीत भाशेन मागुया. तेच भाशेन आमच्याय काळजा मनाचे आवंडे, आमच्यो सगल्यो गरजो तेच आमचे मायेचे विणोनेन बापा मुखार घालून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक आमी सुरवात दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. पेल्याचे नांव फोटी मारीन आसतना सांबाळटले आमी गोवाय. प्रितीच्या भावां भयण्यांनो, आयचो सेवा धर्म फोटी मारूं नये ह्या मानामेंताचेर नियाल करूंक आमकां आपयता. आमचो देव म्हटल्यार सोत हें आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा. आयचो सेवा धर्म ह्या सोताक गोवाय जावंक आमकां उलो मारता. ह्या मिसांत वांटो घेतना ह्याच सोताक गोवाय दिवंक आमकां कृपा मागुया. जेजू म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांव. जो कोण सोतान जियेता तो स्वतंत्र आसतलो. देवाचें उतर जिवीत दितेलें उतर, आनी ही देवान उतराची पदवी मनशाक फावो केल्या. पूण जायते फावटी आमच्या उतरांतल्यान जिवीत दिवचे सुवातेर आमी जिवीत काडून उडयलां. लोकांक दुखयल्यान, फटयल्यान, आमच्या उतरांतल्यान देवाक साक्षी दिवची सोडून देवाचेर आड आमी गेल्या. वी हॅव बिकम एंटी क्रायस्ट. असल्या चुकीची आमी दूख धरुया. बापाचें बोगसणें मागोन ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवंक आमचें काळीज मन आमी तयार करुया. बापाचे काकलुतीक उलो मारून सगट बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Sumia kakut kul,
कोणवाल्या बापा भाग्यवंत आंकवार मारेक जेजूचे मायेक आमी बोगतीन वोन दिता तिची दोयाळ विणोणीन सगळ्या संकोश्टांतली आमकां निवार आनी तुजी शांती आनी समाधान जियेशें कोर हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना भागिवोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप शुभ वर्तमान पोरगोचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय तो एक म्हाका कायदो तें हांव पोरगोट करिना जाल्यार म्हजें कोट्टा म्हजी कुशीन हें काम हांव करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी पूण म्हजे कुशे विणे हो कारबार म्हज्या आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा शुभ वर्तमान म्हाका दिता तें होक सोडून हांव तें फुंकट पोरगोट्टांव तांतूनच म्हजी मजुरी आसा सगळ्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावूनय सगळ्यांक जोडूंक घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जाला अस्कोतांक जोडून घेवंक अस्कोतां बरोबर हांवूय अस्कोत जालो थोड्यांक पूण कशी भाशेन तारोन जोडूंक घेवंक हांव सगळ्यांक सोगोट जालो शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां एका रांगणांत धांवपी सगळेच धांवतात पूण एकल्याच इनाम मेळटा म्हूण तुमी नकळत म्हणटच इनाम जोडून घेवचे दृश्टीन तुमी धांवात पेलवान सगळ्यांचो त्याग करता ते बावता धांवता तेन्ना इनाम मेळच्या हेतून धांवता अशें वाऱ्यार मुठी मारिनासतना हांव कुस्ती खेळटां दुसऱ्यांक पोरगोटणी केल्या उपरांत हांवूच भायर आयलोलो जायन म्हूण म्हजी कुशी दोंडावून हांव तिका दामून दवरतां देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी दोलबाराच्या सर्वेस्परा कितलें सोबीत तुजें बिराड सगळीं म्हणुया दोलबाराच्या सर्वेस्परा कितलें सोबीत तुजें बिराड सर्वेस्पराच्या आंगणांत रिगूंक म्हजो ओत्मो आवडेता ओत्रेकता म्हजें काळीज आनी सगळें आंग म्हजें जिव्या देवाक आनंदांत उल्हासता आमचो जबाब दोलबाराच्या सर्वेस्परा कितलें सोबीत तुजें बिराड तुज्या वेदीचेर दोलबाराच्या सर्वेस्परा म्हज्या राजा आनी म्हज्या देवा गिरबज्यांक पर्यान मेळटा बिराड आनी पाकोळ्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा गोंटेर आमचो जबाब दोलबाराच्या सर्वेस्परा कितलें सोबीत तुजें बिराड तुज्या घरांत रावता ते मनीस कितले बागी दीस रात ते तुजे वाखाणी करीत आसा जी कोण तुज्याच आदारान सियोन दोंगराची वाट दवरची आशा काळजांत बागूंत आसा ती खरेंच बागी आमचो जबाब दोलबाराच्या सर्वेस्परा कितलें सोबीत तुजें बिराड सर्वेस्पोर देव आमचो आसरो तो आमची राखण करता कुरपा आनी मोयमा वांटून दिता गुन्यांवा विणे चलतल्यांक सर्वेस्पोर आपली देणी दिनासतना रावचो ना आमचो जबाब दोलबाराच्या सर्वेस्परा कितलें सोबीत तुजें बिराड उद्गार Sorvespora, sui sorvespora, sorvespora, sui. Sorvespora, sui sorvespora, sorvespora, sui. सोम्या तुजें उतर सोता वरवीं आमकां संस्कार लोली कोर
Sorbes sporak sui sui sorbes sporak. Sorbes sporak sui sui. Sorbes sporak sui sui sorbes sporak. Sorbes sporak sui sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताचे आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें पूण ती एकठांय जिवचे आदींच ती पवित आत्म्या उदेशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी तिचे पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली ताणें अशें येवजिलोलें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो दुतान सांगलें जुजे दाविदाच्या पुता मारेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवू नाका तर तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित आत्म्या उदेशी सांबाळलोला ती एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू म्हूण तुवें ताका नांव दवरतलोय कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो सर्वेस्परान प्रवाद्या वरवीं अशें सांगलोलें पळयात एक आंकवार गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव अशें नांव घालतली हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगलें घडलें न्हिदेंतलो उठून देवदूताचे हुकुमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाताक घेतली आनी तिणें आपल्या पुताक जल्म दिलो तो दीस पर्यंत ताचो एकवट जावंक नासलो आनी ताणें जेजू म्हूण बालकाक नांव दवरलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकानी तुका क्रिस्ता पेल्याचें नांव फोटी मारीन आसतना सांबाळटले आमी गोवाय हो नोवेनाचो विशय खेरीत भाशेन फोटी मारूं नाये ह्या मानामेताचेर नियाळ करूंक आमकां उस्कायता तर प्रितीच्या भावा भयणीनो फोटी मारूं नाये हाची सोजमणी कितें डू नॉट टेल लायज फ्रॉम वेर डज दीस कम जेन्ना पवित्र पुस्तक आमी उगडटा उत्पत्तीच्या पयल्याच चॅप्टरांत आमी वाचता देवान सृश्टी घडून हाडली कशी वॉट वॉज द बेज ऑफ क्रिएशन आमी शिकता सेमिनारीन केम फ्रॉम नथींग कांयच नासलेलें देवान घडून हाडलें बट कॅन वी क्रिएट आउट ऑफ नथींग वी नीड अ बेज बुन्याद कितें सृश्टी घडून हाडपी ही बुन्याद जावन आसली देवाचें उतर देव उलयलो आनी ह्या उतरा प्रमाणे हें सगलें घडोवन आयलें आनी आज ह्या आख्ख्या संवसारांत जें आमी अनुभवता तें देवाच्या उतरा प्रमाणे घडलां म्हणटच देवाचें उतर जिवीत दितेलें उतर आनी हे देवान घडून हाडलेले सृश्टीचेर जेन्ना आमी नियाळ कोत्ता ह्या देवाच्या उतराची जबाबदारी फकत मनशाक फावो जाल्या दुसऱ्या जनावरांक न्हय म्हणटच देवा बरोबर आमी भागीदारां आमच्या उतरांतल्यान जिवीत रचूंक आनी सांबाळूंक देवान मनशाक ही उतराची पदवी फावो केल्या आनी जेन्ना आमी बरें उतर उलयता वा दुसऱ्यांक आमच्या उतरांतल्यान उर्बा दिता तेन्ना देवा भाशेन देवाच्या भुरग्यां सारकी उमेद आनी जिवीत दितेली मनशां आमी जाता
पूण त्याच उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमी फुडें वाचता 30व्या वरान सैतानानूय हें उतर वापरलें आनी सैतानाचें पयलें उतर जावन आसलें फोटिंगपण. कित्याक जेन्ना एवेक ताणें ताळणी घातली त्याच सैतानान म्हणलें यू वील नॉट डाय. हें फळ तूं खायशी जाल्यार तूं मरचें नाय. ही पयली फोट पवित्र पुस्तकान. आनी हाकाच लागून प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जेन्ना आमी नियाळ कोत्ता मनीस फोटी मारूंक खंय शिकता. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता हे मनशाची वस्कोतकाय, मनशाचें पातकी सोयम, सैतानाचें बी मनशाच्या काळजान. कित्याक आमी जाणाव कोणूच भुरग्यांक क्लासी दिना कशे भाशेन फोटी मारूंक जाय पळय ती. ल्हानतान भुरगीं वाडटनाच पयले सुवातेर आपले मामीक फोटी मारूंक शिकतात. चॉकलेट खायनाका म्हणल्यार खाल्या उपरांत मामा हांवें खावूंक ना, भावान खाल्या भयणीन खाली. खंय तान शिकलो काय भुरगो. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या मनशाचें सोयम, ही अस्कोतकाय, हें आमी दुसऱ्या उतरांनी म्हणूंक जाता मूळ पातकाचें मूळ. कित्याक मनीस फोटी मारूंक सोयंबांतल्यान शिकता आनी वाडटा वाडटा मनशाच्यो फोट्यो इतल्यो व्हड जातात की मनीस आपलें उतर कित्याक वापरपाचें हाचेर ताचो विसर पडटा. देवान जरी तर मनशाक उतराची पदवी दिल्या न्हय फोटी मारून पातोक आदारूंक, पूण उतरांतल्यान देवा सारकीं ताचीं भुरगीं जावंक, जिवीत सांबाळूंक, बरेपण परगट करूंक. जरी तर जेजू देवाचें उतर भाग्योन जुवांव शुभ वर्तमानान पयलेंच बरोवन म्हणटा सोबद देवाताय आसलो आनी तोच सोबद देव आसलो. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां त्याच सोबदाच्या जिविताची कथा. कशे भाशेन तो सोबद मनशाचें सोयम घेता. जाल्यार प्रितीच्या भावा भयणीनो, हें उतर ही एके भाशेन शक्ती मनशाक जी फावो जाल्या ती देवाच्या सोयमान आमकां मिसळ करता. आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमकां एके भाशेन एक आयडेंटिटी दिता. दुसऱ्या जनावरांक, दुसऱ्या पक्षांक हें फावो जावंक ना, जालां फकत मनशाक. कित्याक देवान आमकां आपल्या सारकेली रचल्यान. We are created in the image and likeness of God. And that is why we have the capacities of God our Father. देवाची पदवी आमच्या जिवितान रिगल्या. जाल्यार प्रितीच्या भावा भयणीनो, आज नियाळ करून पळोवया ही देवान दिल्ली पदवी, देवाच्या पुताची, देवाच्या दुवेची पदवी हांवें म्हज्या जिवितान कशी वापरल्या. How have I used the power of God in my life? जें उतर हांव उलयतां त्या उतरांतल्यान देवा म्हज्या बापा सारकी हांव जिवीत सांबाळटां काय? ओ सैतानाच्या पदवेन खाला रावन त्याच उतरांतल्यान हांव जिवीत नाटक करून उडयतां. जिवीत हांव इबाळटां, दुसऱ्याचें नांव हांव उबयतां. म्हज्या उतरांतल्यान, फोटिंगपणांतल्यान दुसऱ्या उतरांनी हांव क्रिस्ताक ना साक्षी दितां. जो मनीस फोटी मारता that person is an antichrist. जेजूचेर विरोध तो. जाल्यार हांव क्रिस्तांव म्हूण परगटतना म्हज्यान फोटी मारूं येत काय? कित्याक जितले फावटी हांव फोटी मारता तितले फावटी हांव जेजूचेर विरोध घेता. कित्याक जेजू म्हणटा वाट, सोत आनी जिवीत हांव. आनी जो कोण स्वतान जियेता तो स्वतंत्र भुरगो जातलो देवाचो. आनी जेन्ना हांव म्हज्या जिवितांतल्यान, क्रिस्तांवपणांतल्यान फोटिंगपणां कोत्ता तेन्ना न्हय क्रिस्ताक साक्षी पूण ताचेर विरोध उबो रावता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, उतर एकदम गरजेचें. हें उतर आमी सांबाळटा काय? ओ म्हाका फायद्याक पडटा ते भाशेन, म्हज्यान गुंडोवंक जाता ते भाशेन ताचो वापर करून हांव देवाक बेमान करतां. आयज उतराक वालोर ना.
जेन्ना आमी समाजांत पळयता व्हडलें व्हडलें उलोवप आमकां आयकोंक येता, पूण त्या उतराक पाळो दिवन कोरण्यो आमकां उण्यो दिसती पडटात. There are big promises made, but the fulfillment is left behind. Why? Because we have failed to be truthful. जायत्यो भासावण्यो आमी दिता, पूण त्यो पूर्ण करपाच्या वेळार आमी फाटीं सोदता, कित्याक फोटींग मनशां आमी जाल्या. जरी तर क्रिस्तांव जेजू क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हणून हांव परगट करता, जाल्यार पयली वयली म्हजी जबाबदारी जावन आसा जेजू भाशेन स्वतान म्हजें जिवीत ह्या संवसारांत जिवंक. दुसऱ्यांक फटोवंक न्हय, देवान दिल्ली हे पदवेचो दुरुपयोग करूंक न्हय, पूण ती वापरून पेल्याचें बरेपण आनी देवाक साक्षी दिवंक. ही जावन आसा देवान दिल्ली पदवी आमकां. आनी जेन्ना ही पदवी आमी एके भाशेन ताचो दुरुपयोग करता, तेन्ना देवूच आमकां शिटकावून म्हणटा, एके भाशेन कायदो घालून म्हणटा, फोटी मारूं नये. जो मनीस फोटी मारता तो न्हूच फकत पातक करता, पूण आपल्या उतरांतल्यान आनी जिविताचे चालींतल्यान क्रिस्ताचेर, आमच्या सोडवणाराचेर आड वेता. वी बिकम एंटी क्रिस्टियन्स. आयज हो नव्यानाचो दीस केरीत भाशेन आमकां नियाळ करूंक आपयता. जी देवान म्हाका उतराची पदवी दिल्या, ती पदवी हांवें म्हजी जबाबदारेन सांबाळल्या काय? ओ म्हाका जाय ते भाशेन म्हज्या उतरांतल्यान न्हूच म्हजें जिवीत फटींगपणाचें, पूण म्हाका रोचलेल्या बापाचें जिवीत हांवें फटींग करून दाखयलां. आयच्या दिसाक आमची माय, आमची आस्कारीण आमकां क्रिस्तांवपणाची देख, तिच्या जिवितांतलें उतर एकदम मजबूत आसलें. देवाक तिणें जबाब दिल्लो होय म्हणून कोश्ट दूख सोंसतानाय तिणें तेच्या उतराक पाठ करूंक ना. आनी ह्या उतराक विस्वाशी रावली देखून आयज म्हाका आनी तुमकां सोडवण फावो जाल्या. देवाचें पूत आनी धूव म्हणपाचें एके भाशेन गौरव म्हाका फावो जाला, कित्याक ह्या उतराक ती सदांच साक्षी आनी बरे भाशेन तेणें तें उतर सांबाळलें. आयज नियाळ करुया प्रितीच्या भावा भयणीनो आमच्या जिविताचेर. हें व्हडलें देवाचें देणें दायज देवान म्हाका फावो केलां. देवाच्या जिवितान हांव मिसळ, कित्याक हांव देवाचो पूत, देवाची धूव, देवा सारकेलो मनीस. देवाची पदवी म्हजे थंय दिसती पडटा, जाल्यार ही पदवी जबाबदारेन हांवें सांबाळल्या काय? आमचें उतर जायते फावटी म्हज्या फायद्याचें जालां, आनी जेन्ना हांव म्हजो फायदो सोदतां तेन्ना दुसऱ्यांक हांव फटोवंक पावतां. इट इज नॉट फॉर आय एंड मी, बट इट इज फॉर आवरसेल्फ एंड वी. जेन्ना जेजू भाशेन दुसऱ्यांचें आमी चिंतून जियेतले, तेन्ना ह्या देवान दिल्ल्या पदवेची आमी बरे भाशेन वापर करूंक पावतले. उतर दर एका घोडेक दर एका वेळार आमी उलयता, जाल्यार म्हजें उतर कितें काय? ह्या उतरांतल्यान देवाक हांव साक्षी दितां काय? वा त्याच देवान दिल्ले पदवेंतल्यान हांव देवा थंय पयस पयस वचत आसा? Our words sometimes take us away from God, away from Christ. Today we are called to keep a check. आयज आमकां उलो न्हूच फकत इगोज मातेचो, पूण देवाचो आमच्या उतरांचेर एके भाशेन जबाबदारीन पाळत करूंक. जें उतर आमी उलयता तें जबाबदारेन आमी उलोवंक. त्या उतरांतल्यान क्रिस्ताक पयले फावटी साक्षी दिवंक, आनी त्याच उतरांतल्यान पेल्याक बरें करूंक आनी आमचें जिविताचें मिसांव देवा मुखार सुफळ करूंक. मोगाळ बाबा भयणीनो, उतरां जायतीं आमी उलयल्यान, पूण जरी तर हीं उतरां आमच्या कोरण्यांतल्यान आमकां दिसती पडनात, जाल्यार दर एक उतर फटींगपण. वी आर कॉल्ड टू कन्वर्ट आवर वर्ड्स इनटू एक्शन. जेजू क्रिस्तान आपल्या संवसारी पयणान जेन्ना मनशा सोयबान ह्या संवसारांत आयलो, ह्याच वस्तूक ताणें साक्षी दिली. देवाचें उतर कितें तें ताणें आपल्या जिवितांतल्यान कोरण्यांतल्यान दाखोवन हाडलें. आयज तेंच करूंक आमकां एक आव्हान. जेन्ना हांव क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हूण
परगट कोत्ता क्रिस्ता भाशेन देवाचें उतर म्हज्या कोरण्यांतल्यान सांबाळूंक आनी परगट करूंक म्हाका आनी तुमकां एक आव्हान, अ चॅलेंज ऑफ क्रिश्चन लिव्हिंग. आसूं काय आमी तयार हें देवाचें ओ जेजूचें आव्हान स्विकार करून एक बरो आंकवार माये सारको बरो साक्षी दितलो क्रिस्तांव जावंक. Christianity is not one day religion, it is a lifelong. Every step, दर एक पावल आमी जिवितान मारताव तें क्रिस्तांवपणाक आमी साक्षी दिवंक जाय. जी उतरां आमी उलयताव ती आमच्या कोरण्यांतल्यान आमी दाखोड करूंक जाय. तेन्नाच खरें जेजू सारकेले क्रिस्तांव जावंक आमी पावतले. तर आयज ह्या नोवेनाच्या दिसाक ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ कोत्ताना आंकवार मारेची देख आमच्या जिवितांत घेवया. संवसारान सगळ्याहून पयली आनी व्हडली क्रिस्तांव ती. जल्मांतान मोरो पर्यंत आनी उपरांत जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव तिणें केलो. जेजू क्रिस्ताच्या सांगाताक ती रावली आनी जेजू आपल्या पुताचें उतर ह्या संवसारांत पाडून दिवंक जेजूच्या शिसांक तिणें शिकयलें. आयज तीच आमची आस्कारीण आमकांय तेंच करूंक शिकोवं. आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितांत जें उतर आमी उलयताव त्या उतरांतल्यान देवाक साक्षी दिवंक, त्या उतरांतल्यान क्रिस्ता बरोबर आमी जिवंक, न्हय क्रिस्ता विरोध. आनी हें उतर जिवीत दितेलें उतर, स्वताचें उतर करून आमच्या कोरण्यांतल्यान आमी दाखोड करूंक तेच भाग्यवंत आंकवार मारेच्या विणोनेन बापाक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी उलो मारुया. सगळीं उबी रावया. देवान आमकां सगल्यांक उतराची पदवी फावो केल्या. ही पदवी आमी जबाबदारेन सांबाळूंक, स्वतान आमच्या जिवितांतल्यान आमी जेजूक साक्षी दिवंक आमकां त्याच देवा बापाच्या आदाराची गरज. तर हे वेळार आमची मागणी तेच मायेच्या विणोणेन बापाक आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू स्वताचे साक्षी जावंक तांकां कृपा मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बापा. राजकारभारांनी पोजेची सेवा कोऱ्या मनान करूंक तांकां कृपा मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बापा. पालवे वान आनी तूं कोड्यावाडो आनी देवसुआ रावतल्या भावा भयणांचे कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बापा. कोविड-19 पिडेक लागून कोश्टवतल्या भावा भयणांक पेकोवणी मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बापा. मौनपणी आमची खासगी मागणी आमी बापाक उबारुया. मोगाल बापा, ह्या आल्तारा भोंवतणी एकठांय जावन कांय आमचे काळजा मनाचे आवंडे आमी तुका उबारल्यात. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजे येवजणे प्रमाणे ते आमकां फावो कर. आनी ह्या संवसारांत आमी जियेतना तुवेंच दिल्ल्या उतराची पदवी स्वतान सांबाळूंक आनी आमच्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान जेजू आमच्या क्रिस्ताक आमी साक्षी दिवंक आमकां कृपेवंत कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. दाना तयारी वेळार गायन करुया. C15 देवा उतर आमी घेतला, पेज नंबर 34.
देवा उतोर आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला Page number 36. जबाब जावनी जिविताचो मोगान केले पेटोवणेचो बापा तुझे उतोर मागता मोगान तुका जिवीत बापा तुझे उतोर मागता मोगान तुका जिवीत तुझे उतोर बापाक समोर पिल्लेची मोगान तुका जिवीताच्या जोरार बांदून हाडू बापा तुझे उतोर जेजू वरवीं मोगान तुका आत्म्याचे बोल आमचेर देवता बापा तुझे उतोर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता बापा तुझे उतोर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता आत्म्याचे बोल आमचेर देवता म्हज्या मोगाल बाबा भणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोयले आमच्या आनी आखे पवित्र चुबेच्या आदवाक सर्वेस देवा आमच्या मोगाल बापा तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित बापा तुज्या भोगत्याच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकवार मारेचो भोगतीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावून तुजी खणवाळाय आमी वाखाणटा शेकान शेक पृथुमीचेर कितलीं वर्तीं तुजी वेजमेता सोर काळी मनशाताय कितली ओपिरमीत तुजी दयाळाई तुज्या ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवंडार मनशा कोणाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशीं देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार ताचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित तूंच सगळ्या पवितपणाची झोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तीच पोरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पर गोठुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बापा, फिलिप नेरी फेरांव आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची खाकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, भागिवंत जुजे तिचो श्रेश्ठ पोती, भागिवंत धर्मदूत आनी सोर खाळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. देवान ह्या उतराची पदवी दर एका मनशाक फावो केल्या. ही पदवी आमी सदांच जबाबदारेन सांबाळूंक ह्या उतरांतल्यान क्रिस्ताक आमच्या जिवितांतल्यान आमी साक्षी दिवंक आनी आमच्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान पेल्याचें जिवीत वयर काडूंक वावरूंक आमकां कृपा आनी बळ जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमी जोडून घेवया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणे पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान ओत रेखता.
तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया. शांती तुमचे सोवे. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. होच तो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. या तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या मोगाला जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. हांव सगल्यो वस्तू परस तुजो ओदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत आनी काळजांत घेवंक ओतरेकतां. तुका म्हज्या भोव पवित्र संस्कारा रुपान घेवंक जायना देखून आत्मीक रुपान म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आयलोल्या वरी हांव तुका वेंगयतां आनी म्हाकाच पूर्णपणी तुका एकवटायतां. तुजे सोडशिलो वेगळो सोरूंक म्हाका कदींच निर्मी नाका. आमेन. देवाक दिनवासून गायन करुया. D21 जेजूशी येयात, पेज नंबर 58.
प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवंडार जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्याय. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक भरून आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्याचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत गावया T15 दोर्याच्या तारा नोमान पेज नंबर 208. दोर्याच्या तारा नोमान देवाक पोसलोलो माये आंकवारी सदांचा वास सुर्गीच्या तारा नोमान तूं ओस्त्या भितर सोदून Gabriel नोमान करता इवेचेर काडून ओतरूच आमकां कोर माये सोदून. बोरवशाचे सायबीण आमचे पासत विनोती कर. क्रिस्तान बासायला ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा भोवभाग्यवंत आंकवार मारीक आमी आज भोगतीन वोन दिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस ओदीक कुरपेन बोल हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. मान भागवून वरवशाचे सायबिणीचो आमी आशिर्वाद घेवया. शेवटाक गीत गावया T56 तुझ्या गोपान माये पेज नंबर 227. तुझ्या गोपांत माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या गोपांत माये आमकां बाळगून दवर. भुरगीं तोरणी जाणटी सगलो विस्वास